टाइमकोड्स जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं। आई सर्टिफाइड, वेयर फूड इज फोर्टिफाइड। नमस्कार, आयच्या राउंड टेबलाचे तुमकां सगळ्यांक येवकार। आय थिंक नवे वर्स सुरवात जाला इनफ इज इनफ म्हणून। वॉट इज इनफ, हाऊ मच इज इनफ एंड कित्याक लागून इनफ, ह्या सगळे गजालींचेर आतां आमी भासाभास करतले। जोयल बाब अफान्सो आसा म्हजे बरोबर, लौकीक बाब शिलकर आसा म्हजे बरोबर, आनीक जोयल सुरवात तुजे कडच्यान करता। वर यू सरप्रायज बाय द रिस्पॉन्स द मिटींग गॉट? कारण जेन्ना सुरवात इट हॅपन इन अ व्हेरी इंटरेस्टिंग वे। एक नॉर्मल प्रेस नोट, त्या प्रेस नोटांतल्यान मागीर मिडियान दखल घेतली। मिडियान दखल घेवन मागीर फेर्दीन बाबाचे इंटरव्यूज घेतले। ते इंटरव्यूज तांकां रिस्पॉन्स जो आयला तो पळोवन मागीर ही सभा घेवपाचें थारलें। आनी मागीर सभेक जो रिस्पॉन्स आयला तो पळोवन एकाचे 2 हॉल जाले आनी लास्टाक आझाद मैदानाचेर सुद्दां एक स्क्रीन घालची पडली। इतलो लोक गोंय भरच्यान ह्या सभेक आयलो आनी ताचो टायटलूय तोच आशिल्लो, इनफ इज इनफ म्हणून। So, why do you think this new year had started on such a powerful note? Land is a very sensitive issue. Other going into this election of 2027, I think that will be one of the major planks of all leaders, all political parties. I think तो ये पहिला असले land conversion or maybe what they call is actually destruction in their terms. तेका एक हें आसा, मीन्स लायक एवरी गोवन इज कनेक्टिंग टू दॅट, कनेक्टिंग टू दॅट. सो इट वॉज व्हेरी ऑब्वियस दॅट वेन दीस कॉल केम इनफ इज इनफ म्हणून की तेका एक हें जातलोच म्हणून रिस्पॉन्स जातलोच म्हणून हें आशिल्लो. Maybe they did not expect that this will go into so much of a response. So they had to change the venue, they had to go to Institute Ministry Piganza, then मागीर थिंगा स्क्रीन घालची पडली भायर आझाद मैदान. वेल, इट्स अ गुड स्टार्ट आनी सगळे उलयले, सगळ्यांनी सगळें जें कितें उलोवपाचें आशिल्लें तें उलयलें. इश्यू इज व्हेरी सेन्सिटीव, एवरीबडी नोज द इश्यूज, एवरीबडी इज वरीड अबाउट दॅट. एंड going forward now we'll have to see, Pramod, where this takes us, where this is, because this is a very unique kind of a call. इतून भितर आमकां activists पळोवंक मेळना, means activists vocally talking. We did not see political leaders taking the stage. We have seen a different kind of a yes, because basically this was a very, very powerful attempt from citizens. To tell the government that this is our charter and these are the non-negotiable issues. Whoever is in power, these are the non-negotiable issues. Now, one point which comes to my mind is, will this agitation have the bandwidth to see it through, or to culminate into something bigger, what they aspire, like what they actually hold now, that ही चळवळ मुखार वयतली आनी खूब व्हडली जातली म्हणून. Whether with this kind of a attempt, whether political class will support it wholeheartedly, because तुका सांगू Pramod, I won't take percentages, but a majority of the political class is entangled into this land deals. Absolutely. तितून भितर खुबशे एक्टिविस्टूय आसा. Okay, तितून भितर lot of citizenry also is involved. Yes. So whether this will culminate into something bigger and how big, we have seen, Pramod, on the floor of the House, Legislative Assembly. You are saying we have seen the intent. Whether it will get converted into action. लोकी गोंयाक एक इंटरेस्टिंग इतिहास आसा. आमी जेन्ना पळयता तेन्ना की दर 20-21 वर्सांनी न्ही गोंया भितर अशें व्हडलें आंदोलन जाता. आनी इफ यू गो बॅक, हांव फाटीं वच जाल्यार न्ही आय गो बॅक टू 18 जून 1946. सो ते एक जर बेज इयर आमी धरलें जाल्यार आमचे पयलीं जे अपरायझींग म्हणपाक शकता आमी किंवा आंदोलन म्हणपाक शकता आमी, जे 18 जून 1946 जालें. ताजे उपरांत दुसरें जें जालें तें ओपिनियन पोलाच्या निमतान जालें. परत 66-67 परत 66-67 ओपिनियन पोल जालो. मागीर राजभास आंदोलन जालें. परत 86-87 अशें राजभास आंदोलन जालें. आनी ताजे उपरांत गोवा बचाव अभियान जालें. परत 2006 परत 20 वर्सांनी जालें. आनी वी आर नाव एक्झॅक्टली इन 2026
परत 20 वर्सांनी आणि परत गोंयकारांक दिसपा लागला की एका जन आंदोलनाची गरज आसा म्हणून. सो this legacy of every 2 decades go on feeling that we need to be on the streets fighting for our state and fighting for our identity. I think it dates back to 18 June. It goes as way back to Ram Manohar Lohia. आणि त्या राम मनोहर लोहिया ते तुगेले आज फेर्दिन रिबेलो मेरेन एक इंटरेस्टिंग तें आसा. आनीक वाय इंटरेस्टिंग कारण फेर्दिन बाब रिबेलो हे जनता पार्टीचे आमदार आशिल्ले. जनता पार्टी परत सारकी जयप्रकाश नारायणांच्या समता आंदोलनांतल्यान फुडें आयिल्ली आणि ज्या मुवमेंटाची सुरवात सोशल मुवमेंट म्हण जालो पण ताका मागीर पॉलिटिकल स्वरूप आयलें एमर्जन्सीक लागून बी अशी जनता पार्टीचे ते आमदार आशिल्ले. सो दीस इज अ व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग. सो आमी लोहियाच्या लेगसीन जी सुरवात जाल्ली 1946 18 जून आणि ताचे उपरांत दर 20 वर्सांनी गोंयकार तुगेलो रस्त्यार देंवता आणि आपल्या राज्या खातीर झगडटा. आणि वी आर एक्झॅक्टली इन दॅट फेज नाव ऑफ दोज 20 years. म्हाका दिसता जें सरकार सत्तेर आसता त्या सरकारान ही 20 वर्सां सोंपली की सांबाळून रावपा जाय. कारण ह्या 20 वर्सांनी कितें तरी जावपाक ट्रॅक रिकॉर्ड इज सो कन्सिस्टंट. आतां तातूंत भितर 2 गजाली आतां ट्रॅक रिकॉर्डा भितर. पयली गजाल म्हाका दिसता गोंयकार आमी मातशे वर्राद आनी मातशे सुशेगाद. सो आमी 20 वर्सांनी झगडी करतात. आमकां दिसता की सगळ्यो गजाली मातशे जाग्यार पडटा म्हणून आनी मागीर आमी परत सुशेगाद जातात. मागीर एक 20 वर्सांनी आमकां लक्षांत येता की अरे हें सगळें हातभायर वचपाक लागलो मरे म्हणून हें कितें चल्लां काय म्हणून परत सामकें उठून आमी रस्त्यार देंवतात. परत 20 वर्सां आमी परत मातशे सुशेगाद जातात. चल्ला वेला मागीर सगळी अशी नवीन नवीन प्रकृती तयार जातात जे परत तेच करतात ये म्हज्या मागल्या कशें. तूं जेन्ना लौकीक ह्या गजाली कडेन पळयता तेन्ना हें आंदोलन जें आसा तें खंय वचून तुका दिश्टी पडटा. पावटीचे जे पहिले आमी फाटली आंदोलन पळयलें जशें तुमी 2006 गोवा बचाव अभियान म्हटलें म्हणजे ते सारकें याद उरपा सारकें लागींचें म्हणजे चड याद उरपा सारकें. एक वायट गजाल की एवरी 20 years आमकां अशें करचें पडटा आनी एकदां केलें म्हणून ते गजाली जाग्यार पडून तात्पुरते पडटा आनी 20 वर्सांनी परत तेच अस्मिते खातीर आपल्या आयडेंटिटी खातीर राज्या खातीर झगडची पडटा. हे सगळे करून एक जो आमकां लीड करपा आदी फोर्स फुडें येता म्हणजे ते सगळे हितूंतल्यान एक सरकार फुडें येता ते मागीर तेच करता गजाली म्हणून 20 वर्सांनी ह्यो गजाली आमकां करच्यो पडटा. ह्या आंदोलनाचे कशें हांगासर जो लीड करपी मनीस आहा म्हाका दिसता कितें कसलें पॉलिटिकल एम्बिशन आहा म्हणजे तेजे लायन क्लियर आहा अशें न्हू की ते इंडिया अगेन्स्ट करप्शन करतले आनी आम आदमी पार्टी फॉर्म करतले असलो तो प्रकार ना सद्या पळोवपाक. तेजे वांगडा लोक जे जोडले एक वेळ तेंची अपेक्षा आसूं शकता पण ह्या मुवमेंटांतल्यान कोणाक तरी सपोर्ट मेळटलो जे तेंचे एजेंडा फुडें घेवन वयता तांकां सपोर्ट मेळटलो त्या पॉलिटिकल पार्टीक त्या मनशाक सपोर्ट मेळटलो. पण हितूंतल्यान पॉलिटिकल एक फ्रंट तयार जातलो असो दिसना. पण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी इम्पॅक्ट केलो पळय न्हू एक 8 दीस पयलीं तेंच्यांनी स्टार्ट केलें व्हडलें न्हू की 6 म्हयने चालू आसलो मुवमेंट 8 दीस पयलीं प्रेस नोटाचेर सुरवात जाल्ली गजाली तेजो इम्पॅक्ट इतलो जालो मिडियान तांकां अशें कवर केलें सगळ्यांनी इंटरव्यू घेतल्यो जस्टीस फेर्दिनाच्यो ऑटोमॅटीक मोमेंटम बिल्ड जालो. म्हाका एक म्हजो रिपोर्टर सांगतालो तो मामलेदारान गेल्लो पणजे आनी एकटी जाणटेली भायर बसली आनी दुसऱ्याक गजाल सांगता आमचे फेर्दीन बाबान दवरला हे आपल्या सगळ्यांक फाल्यां वचपाक आदले दिसा गेल्लो सो फाल्यां वचपाक जाय मिटिंगेक म्हणजे अशें तेंचे ती मावथ पब्लिसिटी जो जाली सो एक तो इम्पॅक्ट आसलो म्हणजे इम्पॅक्ट आमकां इवन फाटल्या आंदोलन पेक्षा चड पावरफूल दिसलो. लोक येयले आनी सरकार मातशें हाल्लें म्हणजे मुख्यमंत्र्या कडल्यान स्टेटमेंट येवप की एक्चुली सहजास खंयच्या विशयाचेर गव्हर्मेंट अशें बेगीन स्टेटमेंट करिना वा फेवरेबल स्टेटमेंट करिना. तेंच्यांनी डिमांड आपल्या कडेन पावल्या म्हटलें आपूण आय वील गो थ्रू इट म्हटलें मुख्यमंत्र्यान. मागीर जेन्ना ताका आनी डिटेलान विचारलें बाबा तूं जे डिमांड आहा तेच तूं डिमांड तशेंच दवरपा खातीर सरकाराचेच पयशे घेवन तूं कोर्टान झगडटा म्हणून तेन्ना आनी गेलें लोकांक जाय तेच जातलें हो कॅटेगरिकल स्टेटमेंट आसलो आनी तितलें रावना. तो स्टेटमेंट काल केला आयज तो त्या जस्टिसा बरोबर त्या कोर्ट टिमी बरोबर तेंची तो मिटींग घेता आनी तेंची डिमांड आयकून घेता. म्हणजे तितलो इम्पॅक्ट तितलो धसको सरकारान घेतला. म्हणजे एक बरी गजाल हरशी कितें आतां फाटल्या आंदोलनात ज्यो गोवा बचाव आमी पयली सरकारान जाता इतले रेजिस्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी मागीर ते त्रासान पडले. करेक्ट सरकार येयलें तेन्ना सत्तेर ते हें पण मागीर तेजो इम्पॅक्ट खूब जालो. पण हांगासर सरकारान
हे पॉझिटिव्हली घेतला की बाबा करेक्शन करून आम्ही जर सरकार प्रोएक्टिव्हली रिएक्ट करता आणि ती एक बरी गजाल दिसली की ह्यो गजाली जर सरकार करपाक लागलो लॉंग टर्म करचो ना खंयचोच करूं शकना कारण जे आमचे पॉलिटिकल हेजे हे आपले प्रायवेट बिझनेसीस वा प्रायवेट इंटरेस्ट आपले खाजगी इंटरेस्ट पयले चड गो चलचे म्हणजे सध्या तरी तेंच्यांनी दसको घेतला आनी ते थोड्यो तरी गजाली हितूंतल्यो जाल्यो जाल्यार खुबश्यो गजाली गोंयचे गोंय खूब मातशें तरी वाटोवपाक मेळटलें ह्यो थोड्यो गजाली जाल्यार बरोबर हांव 100% म्हणना शक्यच ना 100%. हय आणि एक गजाल आसा जॉयल हांव अशें इंट्रस्टींग हिस्टॉरिकल फॅक्ट्स आज कित्याक सांगता बिकॉज दीस इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग ट्रिविया फॉर मी जशें 20 वर्साचें हांवें सांगलें ते 18 जून 1946 धरून देर इज अनदर व्हेरी इंट्रस्टींग फॅक्ट तो फॅक्ट असो की जेन्ना जेन्ना अशीं आंदोलनां जाल्यात तेन्ना ताजे उपरांत जी निवडणूक जाल्या मोस्ट ऑफ द टायम जे सरकार सत्तेर आशिल्लें तेच सरकार परत सत्तेर आयला तूं व्हेरी इंट्रस्टींग पळय ओपिनियन पोलाच्या टायमार ओपिनियन पोल त्या रुलींग डिस्पेन्सेशनाच्या अगेन्स्ट गेलो तांच्या धोरणाच्या परत सत्तेर कोण आयले परत सत्तेर तेच सरकार आयले बरोबर तूं 2006 पळय 2006ची परिस्थिती तीच आशिल्ली 2006 जे जालें परत सरकार सत्तेर तेच आयले नाव 2026 इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग थिंग आनी लोक एक उलयता की दीस इज व्हेरी प्रोएक्टिव्ह रिस्पॉन्स फ्रॉम द गव्हर्नमेंट म्हणून आणि ओपोजिशनाची परिस्थिती तर आमकां सद्याक खबर आहा सो देर इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग ट्रिविया सो एवरी टायम अशें एजिटेशन जालें सुद्दां न्ही सरकार बदललें ना सरकार every time the agitation has been successful that's a very very interesting thing every time the agitation has been successful landmark agitation but there has been no change in the ruling dispensation at least immediately in the immediate election कारण ते डिमांड एक्सेप्ट करून गव्हर्नमेंट ऍक्ट झाले त्यांनी मग रिजनल प्लॅन त्यांना स्क्रॅप केला आणि सत्तेर येऊन रोकडो स्क्रॅप केला सत्तेर येऊन पण ती लाईन धरलेली दिसली so it's a very very interesting I'm just saying this trivia because we need to ultimately draw references from history to understand what is happening in present times so आज जेन्ना Dr. प्रमोद सावंत सामके proactively I agree with you it was very surprising that the statement he made although media ताका बरो प्रोब केलो काल मिडियाचे सगळे रिपोर्टरांनी त्या क्वेश्चनाचेर तांकां बरोच प्रोब केलो आनी फायनली मेड दॅट स्टेटमेंट की लोकांक जाय ते जातले म्हणून दोन गजाली आहेत जॉयल भाव एक द प्रोएक्टिवनेस जाचेर तुवें डेफिनेटली उलोवचें दुसरें ह्या सरकारा मदीं जे एक इंटरनल मॅचिनेशन्स चालू असतात ती की देर इज अ प्रमोद सावंत अँड देर इज विश्वजीत राणे आणि हो जो एकूण एजिटेशनाचो जो रोश आसा तो रोश सरकाराक जरी ताणी इंडिव्हिज्युअली कोणाक जरी टार्गेट करनासतना घेतलें तरी आसतना प्रमोद सावंत मे फायंड एन पॉलिटिकल ऑपॉर्च्युनिटी ऑल्सो इन टू दिस which benefits him. So do you think he has understood that political opportunity and he is working according to that? Pramod, the agenda which is put before the government, enough agenda, is in-depth kind of an agenda. आणि जो इतलो डिटेलान आसा की if you really implement this, whoever implements this, Pramod Sawant implements this, he will be a hero. And he just played his first card saying that लोकांक जाय तेच जातलें म्हणून. Pramod, तुका दिसता खरेंच जातलें? Do you think that even half of it can be achieved? Practically. See, it's not going to be easy. Because to roll back all these legislations, to roll back to bring about legislation to restrict gradients, hill cutting, complete stop, to about even casinos, to push casinos out of Mandovi. Is it practically possible for the government to do at this stage? And if so, if it is possible, why it was not done earlier? Correct. So, इथून भितर we cannot conclude saying जावचें ना म्हणून, but since Pramod Sawant has given an assurance in लोकांक जाय तशेंच जातलें, he has met up with Mr. Rebello and he has taken that charter of demands, 10-point charter. A good beginning has been made, but as you have said, that you can see a kind of advantage for Pramod Sawant in this whole agitation. He can take a different kind of a lead. He can
in this game of one-upmanship, he could seize that advantage. But having said that, it's not going to be easy. It's not easy, and it's quite a courageous statement to make what he did yesterday. Because now he has to live up to it. Till he made that statement, there was ambiguity. What position will government take? But after he very confidently statement that to send a message. Now after sending that message, he has to live up to that. Secondly, what happens is all this while he had never made statements like this. Like I am going to, Yes, he says lokak zaite Exactly. The tone and manner in which he said it. Especially when it came to the TCB department. If you see consistently, he has been very quiet when it comes to issues on TCP. Even in the assembly, he used to not say a word. But for the first time, he is Karambolin he intervened. Unity molak to modpalo. I am ready for negotiation talks. Okay. खंय तो आता मुखार सरता, so तेजे means like for the media it is some food for thought. It's a real food for thought. Logik तू कशे पळयता political equation. आमकां खबर आहा जेन्नाच्यान प्रमोद सावंत CM जाला ते नंबर 1 नंबर 2 ते काय लिपोवन उरोना तेंचे ते टसल दिसतात सामके. सो ते काय कोण लिपोवन उरलेली गजाल न्हू ती, लिपोवपाची गरज ना. आनी प्रमोद सावंत आमी हे म्हणून सांगता, प्रमोद सावंताक आमी पयले तेंच्यान ते CM जाले आनी तेजी लिडरशीप जशी अशी ग्रूम जाले. तेणी इवन आपल्याचेर संकट आपले बेनिफिटाक घुवणयला. जशें तेणी ताका भिवपाची गरज ना, तेजी टॅगलायन जी तेजी आंगार येयल्ली खंयच्या सिच्युएशनान तूं भिवपाची गरज ना म्हणटा. तो आयज तेजी टॅगलायन आजून चलता. कोवीड गेलो पण तेजी ती आजून टॅगलायन उरली आनी तेजो पावरफूल पंच लायन जाल्या ती. सो आतां तेणी जे पळय काल जो स्टेटमेंट केलो लोकांक जाय तेच जातलें म्हणून, जरी तो असो स्पॉन्टेनियस को दिसलो पण तो स्पॉन्टेनियस नासलो, तो वेल डिसायडेड तकलेन आसले तेज्या. तितून अशें वयता स्टेटमेंट करून इमिजिएटली नेक्स्ट डे कॅबिनेट जाता, ताजे उपरांत ब्रिफींग जाता. सो आय थिंक ही वॉज प्रिपेर्ड दॅट हो प्रश्न आपल्याक येतलोच म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स. तेणी तो सारको तयार आसलो कितें स्टेटमेंट करता, सारको तोच स्टेटमेंट केलो. लोकांक जाय ते जातले, लोक कोण हेच न्हू जेंच्यांनी डिमांड घातला. बरोबर. सो लोकांक जाय ते जातले तांकां जाय ते जावपाक जाय. आतां फक्त तेणी जो स्टेटमेंट केला, आतां ही हॅव टू प्रूव आय एम द बॉस, आय एम द बॉस. आपूण कितें ते करतलो. तितून त्या भितर तेजी ती मातशी पॉलिटिकल कितें बेनिफीट आसा, सुंटी वाचून खोकला गेला बी तसल्यो गजाली आहा त्यो जावन पडटल्यो. First and the core and the main point would be rollback of your land laws. Those are the first two demands also. I mean you cannot go to the bottom and say lokak zaite zatle म्हणून. That you have to start from the top. You cannot start from the number 10. You have to start with number 1. So anybody within that group would ask him like, tell us about this point. Are you going to roll back? No, it's very interesting is that within 24 hours of that statement and within 48 hours of the agitation, he met Justice Rebello. And again, that was a very kind of a proactive meeting. So Justice Rebello भायर येवन ते जात्रेन उलयल्या ते बी, it was a very proactive meeting. One advantage with Dr. Pramod Sawant, which we have consistently seen, is he is very proactive. Whenever it comes to any crisis, he is proactive. That might be his political instinct also. जेन्ना बर्च फायर जाली, he was there on the spot along with the police. When stampede happened, Shirgaon, he was there on the spot. He was going to the hospitals, he was meeting patients, and so he is very proactive when it comes to crisis. Now you may give the credit to his political instinct or is kind of sensitive, emotional person, but he is very active, and that gives him the immediate protection from backlash. Always. Now here is a very interesting case. Here he needs to bring in legislative cures. Here he needs to practically emphasize that I am the boss. In across my cabinet I am the boss and I will get this done, because in an election year we can't afford this. Will he be able to do that? That is a big question mark. Secondly, Pramod, now he is facing an opposition which is quite different. Here there is a credible group of people led by Justice Rebello. They have got no political interests. They have got no activism in the background. They are in true sense civil society. So here is a complete different equation before Pramod Sawant.
how he is going to deal with it, and secondly, how at all, if at all, he is going to make a statement on the floor of the House in the forthcoming assembly session, Monday सुरू जाता. So that remains to be seen. Secondly, what also remains to be seen is what's next. आता एक व्हडली एक धमाका केलो पयलो starting. You need a follow-up action. You know, if it cannot fizzle out from here. You know, एक झाले आणि because public memory is very short, Pramod. If you see, maybe in 1 month's time, all of this is forgotten. So how you are going to sustain this, and how you are going to build pressure on the government to really act, that is going to be very crucial. Yes, absolutely. कारण एक असा दोन गजाली हातूंत भितर एक असेंब्लीचें सेशन आहा. सो अशें न्ही की सेशन ना, सेशन इमिजिएट आहा, ताजे उपरांत इमिजिएट बजेट सेशन आहा. सो फाल्यां जर सरकाराक जर कितें लेजिस्लेटिव्ह क्युअर्स हाडपाक जाय जाल्यार 2 इमिजिएट ऑपॉर्च्युनिटीज. एक आतां ना जाल्यार बजेट सेशन जे परत फुडले 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर जातलें. सो सरकारा कडेन एम्पल ऑपॉर्च्युनिटी आसा. त्या खातीर यू आर रायट, जो मोमेंटम बिल्ड जाला तो फिजल आउट जावपाक जायना. दॅट टू वेन चीफ मिनिस्टर हॅज मेड अ स्टेटमेंट दॅट आमी लोकांक जाय ते करतले, त्या टायमार तरी लोकांचो जो प्रेशर आसा आनी हो जो मोमेंटम आसा तो खंयच्याच परिस्थिती भितर फिजल आउट जावपाक जायना. लौकीक जेन्ना ही गजाल जाल्या, माय क्वेश्चन इज व्हेरी सिंपल. इज ओपोजिशन इन अ पोजिशन टू टेक एडवांटेज ऑफ दिस? कारण त्या दिसाक आमी भाशणां आयकली. भाशणां आयकतना सगळ्यांनी सुरवात करतनाच केली की हे 16 वीक धरून स्टार्ट जाले म्हणून. सो दे सडनली वेंट टू 2018 आनी 2018 गेलो की तातूंत भितर तुगेले ते बीजेपी गोवा फॉरवर्डाचें सरकार धरून ती तुगेले थंयच्यान तुगे सगळें तें स्टार्ट जाता. So is opposition really in a position to take advantage of this? Because this is not a political movement also. In a true sense, it is a civil society movement. तितलं एडवांटेज घेवपातली ओपोजिशन दिसना, कारण तेन्ना गव्हर्मेंट फ्रंट फुटार येता हे विशय घेवन. आनी आतां विशय कसो आहा, गव्हर्मेंट फाटीं रावंक शकना. वी आर ऑलरेडी इन इलेक्शन इयर नाव. स्टार्ट जालें. आतां जें कितें करता तेजो इम्पॅक्ट इलेक्शनाचेर बसपाचो. इलेक्शन नेक्स्ट डिसेंबराक जागा, जानेवारी फेब्रुवारी केन्ना जावंक शकता. सो एक 12 म्हयन्याचो टायम, 12 म्हयन्या भितर इलेक्शन जातलें. सो सरकारान तें चिंतलें आसतलें की बाबा हांगासर हे चड ताटकळत दवरप ना, आनी आतां जे कितें विशय येता ते हँगींगूच दवरचे पडटले. तांकां एक तर कंक्लुजनाक चल, नाल्यार हँगींग अशें दवर की आंगारूय येवचें ना आनी तूं फुडें येवन सॉल्व करता म्हणून सांगपाक मेळटलो. असल्यो गेमीक सरकाराक करचे पडटले. ह्या सगळ्या भितर ओपोजिशन पयलीं म्हटल्यार चड प्रोएक्टीव आमकां ह्या जे विशय आतां ते फेर्दिन बाबान काडल्या एक ग्रूप करून, तें काम गोंयची ओपोजिशन पार्टी करूंक शकना, पॉलिटिकल लेवलाचेर करूंक शकना. सो ते पयलींच 5 वर्सां 4 वर्सां फाटीं पडले. ते ह्यो गजाली तेंच्यांनी केल्ल्यो जाल्यार आयज एक वेळ हे मुवमेंट तयार जावचे नासले. अशें हांव सदांच म्हणटा, जेन्ना आमी 2007 ते 2012 बीजेपीक रस्त्याचेर पळयताले, बीजेपी बरोबर बाकीचे सिवील सोसायटी एक्टिविस्ट आहा तेवूय बी रस्त्यार तेन्ना आसताले वेगळे वेगळे विशय. ती एजिटेशन आमकां तेजे उपरांत पळोवपाक, जेन्ना बीजेपी सत्तेर आहा तेन्ना तेन्ना पळोवपाक मेळना. ह्या ओपोजिशनान ज्यो आतां पार्टी आहेत तेन्ना ज्यो सत्तेर आसल्यो तांकां ते कळत ना विशय कशे हाताळप ते. सो तांकां ते फायदे घेवपाक कळना ते विशयाचे. सो एक गजाल जेन्ना अशें कितें एजिटेशन बी जातालें, सरकार ताचे कडेन बोट दाखोवन किंवा रुलींग पार्टी ताचे कडेन बोट दाखोवन हो असलो तो तसलो, हागे इतिहास हो, तागेली जॉग्राफी अमकी, हें सगळें चलतालें न्ही. प्रत्येक खेपे कोणी ओपोजिशनान केलें जाल्यार सडनली आय बिलीव जस्टीस रिबेलो इज एन आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन फॉर दीस रुलींग डिस्पेन्सेशन. तांकां कांयच म्हण कितें करप तें कळना सद्या. तांकां इतलो आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आसा, आनी तांचो जो टोन आसा, टेनोर आसा, तांची मांडपाची जी शैली आसा, तांची स्वताची जी एक्स्ट्रीमली हाय क्रेडिबिलिटी आसा, सो तूं कांय म्हणपाक शकना. सो अशी विचित्र परिस्थिती जाल्या. फाटले जर तुमी 2-3 दीस पयले इवन मेन स्ट्रीम मिडियाचेर आनी इवन सोशल मिडियाचेर जनरली असले कितें इश्यू आयले की सरकाराची भलावण करपाक जे सगळे मुखार सरतात ते तुगेले अशे गायब आहात, सायलंट मुडाचेर आहात. कारण तुमी कोणाक म्हणटले आनी कितें म्हणटले अशी एक विचित्र परिस्थिती तांचे मुखार तयार जाल्या. डू यू थिंक रुलींग पार्टी हॅज ऑल्सो अंडरस्टूड तांचे भितर आज एक विचित्र मिक्स आहा न्ही. हे जे काँग्रेसींतल्यान भितर आयिल्ले लोक आसात ते फक्त तुगेले EVMाचेर शिक्क्या पुरती बीजेपी जाल्यात. कारण तांचो कंडक्ट जर पळयलो जाल्यार खंयच्याच एंगलांतल्यान बीजेपी जाल्या अशें दिसना. बरोबर न्ही. सो रुलींग पार्टी हॅज ऑल्सो रियलायज दॅट देर नीड्स टू बी सम मेजर चेंजेस. Of course they have realized, and the pressure is showing. You know why it is showing? I'll tell you. Arambol. Reverse केले decision. करंबोली जाले, युनिटी मोलाचेर जाले. सो
रिसंट केसीस जाल्या तितल्योच पळय गव्हर्मेंट हॅज पुल्ड बॅक या they withdrawn, they are facing that pressure and they think that they cannot fight the tide. Yeah. आता हितून भितर हेजेर क्लियर आसा की they are reassessing. Yeah. It is very clear now. They are reassessing because here on it can backfire big time. The election is very close. Yeah. आणि हे जे आता हिंगाच्यान वयतले ते इलेक्शनाक टायमार it can they'll have to pay the price. Yeah. And because what happens is this all happened the moment Justice Rebello released that press note saying that Yes. he is It is one spark that has led to a wildfire. Yeah. So yes, the pressure is showing. Yeah, the pressure is showing. इतल्याचे सांगता the beauty of democracy is that की 3 वर्सां सुद्दां लोकांक सरकाराक जर दिसलें की लोकांच्या आयकुपाची गरज ना म्हण निमणी 2 वर्सां आयकुची पडटा आनी लास्ट वर्साक न्ही एक कीट सुद्दां जे आसता हांव त्या प्रेस नोटाक स्पार्क म्हणटा ते स्पार्क सुद्दां वायल्ड फायर जाता आणि ती आज वायल्ड फायर इतली पॉवरफुल आसा प्रॉमिनंट आसा आणि ज्या तरेचे लोक त्या दिसाक पणजे आयले तातले राजकारणी चड नाशिल्ले एक्टिविस्टूय तुगेले नॉर्मल आशिल्ले पण सिवील सोसायटी ज्या तरेन भायर सरली की इनफ इज इनफ म्हणून आय थिंक हो आवाज सत्ताधाऱ्या म्हऱ्या पावला आतां आवाज पावन तो हे कॅसेट न्ही ती टेप रिकॉर्डर न्ही तो आयकलो बंद केले न्हिदले म्हणून तो आयकून ताचेर आतां कृती जावपा जाय इंटेंट दाखयला लोकांनी इंटेंट दाखयला आनी इमिजिएटली सरकारानूय इंटेंट दाखयला आतां लोकां कडच्यानूय अपेक्षा आसा की ही एक्शन चालू उरची आनी सरकारा कडच्यानूय अपेक्षा आसा की लोकांक आनी चड एक्शन करपाक लावची न्ही की तुमी ताचे पयलींच एक्शन घेवची हांव इतलेंच मागतां आनीक थांबता जॉयल बाब लौकीक बाब थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग पळयत रावत प्रुडंट नमस्कार